तर मी सरांना विनंती करते की त्याने आजच्या कार्यक्रमाचे उद्घाटन करावे. क्लॅप. मडकेकर याला विनंती करते की त्यांनी त्यांचे स्वागत करावे. गावकर याला विनंती करते की त्यांनी त्यांचे स्वागत करावे. हॅलो. सरकारी प्राथमिक शाळा नेवरा आम्ही सदांच पळयता की जे कार्यक्रम घडयता ते सदांच उत्कृष्ट प्रमाणान हे आमचे प्राथमिक शाळेन घडयता. आनी आयज तसोच एक कार्यक्रम तो म्हणजे बाजार दीस. दर वर्सा बाजार दीस हो सेलिब्रेट करता हांगा, पण आयज हाका आनीक डिफरंट फिलींग येता, कारण जे डेकोरेशन आनी जे डिफरंट आमचे माणकुलेचे भुरगे हांगा बाजाराक बसलेले आसा तांकां पळोवन एक उत्कृश्ट फिलींग येता की एक सेटअप जावं स्टॉल जावं एक आमी पळयता आसतले की सेल जेन्ना लागता तसो एक सेटअप हांगा केल्लो आसा. आनी हेका खरेंच क्रेडीट वयता ते म्हणजे आमचे टिचरींक, तशेंच आमचे पेरंट्स जे सगळे हांगा तेंच्या वांगडा उपस्थित आसा, ते भुरग्यांक सगळ्यांक रेडी केल्ले आसा. आनी खंय ना खंय आमी एक जी किट म्हणटा म्हटल्यार तांकां शिकवणूक जेन्ना बाजाराक बसता आनी बाजाराक कशें विकपाचें म्हटल्यार लेन देन कशी करपाची हेजो जो उपक्रम आसा हो बाजार दिसाच्या निमतान आमी सगळे हांगा दाखयता. आनी खूब तांकां म्हटल्यार कितले पयशे घेवपाचे कितले पयशे दिवपाचे हेजेय तांकां म्हटल्यार मॅथमॅटिक्सूय कळटा. सो हितून खंय ना खंय प्रॅक्टिकल रितीन म्हटल्यार जेन्ना आमी म्हणटाले की शिक्षण हें थियरिटिकल उरपाक जायना, शिक्षण हें प्रॅक्टिकलान येवपाक जाय. सो प्रॅक्टिकल रितीन ह्या कार्यक्रमाचे द्वारे हांगा आयज आमचे जे भुरग्यांक आसा तांकां प्रत्येक भुरग्याक हें कळटा की कशें विकप आनी कशें सेल करप. सो खरेंच हांव आमच्या पूण जे आमची टिचर्स आसा तांकां, तशेंच आमचे पेरंट्स आसा, PTA मेंबर्स आसा, हांकां सगळ्यांक खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी सगळ्यांनी हातभार लावन हे शाळेचे कितेंय प्रोग्राम आसूं ते बरे पैकी घडोवपाक लागून हातभार लायता. तशेंच आमच्या वांगडा उपस्थित डिक्रूज अंकल आसा, बाकीचे ग्रामस्थ आसा, तेंचे सदांच हे शाळेक लागून हातभार लागता आनी केन्नाच फाटीं सरना. कित्याक आमी पळयता की नेवरेची एकमेव प्राथमीक शाळा, जी प्राथमीक शाळा आजून पर्यंत म्हळ्यार एक तिसवाडीची ओल्डस्ट प्राथमीक शाळा आसा, आजून पर्यंत आमी बरे पैकी टिकयल्या. आनी ती भाऊ सांगा रे कितें हाडला तुमी? भाऊ व्हडलो मरे तुमचो नॉल्ले तें बाय. तुमी कितें कितें हाडला भाऊ? कितें हाडला? काय ना अरे बाय टोपी बी बरी हाडल्या मग तुवें? हा खंयची टोपी हाडली? कितें केला तुमी? हय कापा पाव भाजी कापा तुवें गेल्या? हय चाय तुवें गेला न्हू? चाय गेला न्हू? च्या गेला तुवें? मम्मान गेला न्हू? आनी कितें जेवला? भाजी पाव? भाजी पाव कशें दिला तुवें? कशें दिलें गो भाजी पाव? किती म्हणते का? हारे मुगो हारे हारे सुंगटा हारी सुंगटान कितें हारे बांगडे मुदे दोडयार दोडयार सुंगटा कशें दिलें खारे खारे दोडयार दोडयार
सुंगटां आसा, ताल्ले आसा, बांगडे आसा, सगळे धरले न्हू तुमी. लेपो आसा, तिलापे तिलापे सगळे येता. किती किती येयला कितेंय आसा, बांगडे आसा, तिलापे आसा, लेपो आसा, सुंगटां आसा. मागीर कशें दिला वांटो? बांगडे कशें दिल्या? बांगडे कशें दिल्या? 100 रुपयांनी वांटो कोण पडली? कांदे म्हारग जाले आनी बटाट कशें दिल्या? गार्बेज सगळे खबर आसा. रेडी